Many festivities were held across Goa on the 11th day of Ganesh Chaturthi. The immersion of Ganesh idols on the 11th day is preceded by bhajans, aartis and many other programs. The idol has to be immersed before midnight. Six pujas were held in Kor Kankarwada, Arambol. Today is also Anant Chaturdashi. तसं गणपतीचो 11वा दीस आणि आईचं नाव म्हटलेलं हरमल खालचं कोरखंडकरवाडा ह्या इथे तुम्ही गणपती स पुजल्यात कितें कारण आसलेलें? जालें अशें की आमकां गणपतीच्या एक 3-4 दीस पयलीं आमचेर एक चुलत चुलती ती एक्सपायर जाली. त्यामुळे आमकां सुतक लागलें. आमी सगळ्यांनी डिसायड केलें की आमचे कोरखंडकर कुटुंब म्हणजे हे ल्हान 4च गणपती ते मेन गणपती त्यातले आतां आनी 1-2 वाडले पण आमचे 7 गणपती ते आमी अशें ठरयलें की सुतकान कोणीच पुजापलो कंप्लीट सुतक करा. सुतक जालें की आमी पुजया. आमकां एक तर विनायकेक म्हणजे 25 तारखेक विनायकेक पूण त्या विनायकी आनी ह्याच्या मदीं आनी एक आमकां अडचण म्हणजे पाळंतण आसली तेका डेट दिली 15 ते 20 तारीख अशी डॉक्टरान दिला. मागीर म्हटलं परत जर सुवेर लागलो जाल्यार परत घे. मागीर आमी आमचे जे पुरोहीत आसा बरवे हांचे कडेन आमी विचारले फोन करून तर कितें करपाचें म्हणाले तुमी अनंतच्या दिवशी पुजया एका दीस सकाळी पुजा तसं म्हटल्यार तेचें पूजन करा म्हणून. मागीर आमी सगळ्यांनी जसो आमचो पुरोहीत सांगता त्या प्रमाणे आमी आयज पुजपाचें आमी ठरयलें आनी आयज आमी सगळे गणपती पुजले. आज एकूण कितले गणपती आसा? 6 गणपती. आज सकाळी पूजन झाले संध्याकाळ उशिरापर्यंत Historical temple theme was created by Diptesh Nayanand Naik, Deolwada, Arambol for his Ganesh decorations.
The Mormugao police station Sarvajanik Ganesh Chaturthi celebration are supposed to be one of the oldest in the state. Police also require the help of God, Police Inspector Sharif Jackies stated. And it's a very religious thing which our staff follow, and they do it every year, and they do it so dedicatedly that entire staff as a team, they put a lot of efforts in doing this, and they had some sleepless night, and we had a lovely Ganesh festival. Every day there was a aarti, and they come together, they pray, we pray for blessings. In this police department we also requires God's hand, and Ganesh has blessed us. It is the longest tradition which has been followed, especially they say in Mormugao it was the first Ganesh which was held at Mormugao police station way back in 1960s. That's what the history says, and we are really thankful to the people around who has supported us, taking part in the pujas, doing the kirtans, doing the aartis, and everything has been gracefully done with the blessings of God. There is an unique tradition of Bal Ganesh at Batti, Tiswadi. Here is the story of Maulacha Raja, Shri Bal Ganesh, from Maula Batti, Tiswadi. The idol is installed on 31st August and immersed after 7 days, that is Saturday 6th September 2025. श्री बाल गणेश महाराज की जय. सुरुवात जाल्ली 27 वर्सां पयलींसून, आनी जी आमी परंपरा चालूच दवरलेली आसा. आनी ह्या वर्साची जी सुरवात जाल्ली आहा ती 31 तारीख आयतार ह्या दिसा आमी पुजेक लायिल्लो, आनी तेच 7 दीस जावन आयज शेनवार येयल्लो आनी ते आयज तेजें विसर्जन जातलें. एक ल्हान भुरगे आशिल्ले आमी, एक 7-8 वर्साचे भुरगे, एक ल्हानशी मूर्ती आमी तयार करून जे आमचे घरचे गणपती पावत तेच चिकल मातीची आमी चिकल काडून तरी एक ल्हानशी मूर्ती आकृती करताले आनी ती गोट्यान गोरवांच्या गोट्यान पुजेक लायताले. हय, आतां तसो वेळ आसा 6च्या उपरांत 6 जशी जातली तशी भजनाचो कार्यक्रम आहा, मागीर तेजे उपरांत दिंडी जातली, आरती जातली, तेजे उपरांत दिंडी जातली आनी तेजे उपरांत विसर्जन जातलें. सो 10 सुमार आमचो बाल गणेशाची मूर्ती भायर हाडटले आनी मागीर विसर्जन जातलें. महाप्रसाद सदी आसता न्हू? हय, सदां डेली महाप्रसाद आसता आनी आयजूय महाप्रसाद आसता. सगळ्यांक बाल गणेशाची शुभेच्छा. तुमकां खबर आसतली 31 तारखेक बाल गणेश पुजनोत्सव सुरवात जाला आनी आयज 6 तारखेक बाल गणेशाचे विसर्जन जातले. ह्या 7 दिसांक आमी वेगवेगळे कार्यक्रम हांगासर कल्चरल घडोवन हाडल्या. पयले दिसा भजन जालें, दुसरे दिसा भजन जालें, तिसरे दिसा किर्तनाचो प्रोग्राम हांगासर जालो आनी तेच्या नंतर अखिल गोवा अभंग गायन स्पर्धा जाली. काल निमंत्रीत पथकांची घुमट स्पर्धा जाली. आयज 5 गांवचेच भजन आसतलें, 7 एक प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसतलो आनी तेच्या नंतर 8 ते 9, 9:30 पर्यंत आरती आसतली आनी 10 बाल गणेशाच्या विसर्जनाक सुरवात जातली. एक भुरग्यांचो एक खेळ कसो जालो, जे आमी आमचे गणपती ज्या घरांत जे गणपती आसतात त्या 1.5 दिसाचे जावं 5 दिसाचे तेजे विसर्जन जाल्या नंतर ज्या गणपतीचें विसर्जन जाता तेजीच आमी चिकल काडटाले आनी तेजेच एक आमचो नंदेश नायक म्हणटा तो भुरगो आमची मूर्ती करतालो. ती अशीच मूर्ती आमी 2-4 वर्सां अशीच मूर्ती केली. तेजे उपरांत आमी आमकां लोकांनी फंड घातले, तेजेर आमी एक मूर्ती हाडली धाकटी. तेजे वयल्यान आमकां हर वर्सा एक कोण आमकां डोनेट करपाक लागलो, मूर्ती सुद्दां डोनेट करपाक लागलो. तेजे उपरांत आमचे बाल गणेश व्हडलो जालो. आमी भुरगे थंयच उरले ल्हान म्हणून बाल गणेश आमचो व्हडलो जालो आनी अशीच करून आमचे मुर्तीचे हे अशें आमचे विसर्जन आनी 2033 मेरेन आमची मूर्ती बुकींग आसा ही आमकां लोकांनी आपूण जावन दिता म्हणून सांगलेली आसा. अशें करून आमच्या बाल गणेशाची सुरवात जाल्ली आसा. Like, subscribe and get notified.